सुखाचे शुभ वर्तमान। हे आयकून बरोबर जेवणाक बसलोल्यांतल्या कोण एकल्यान जेजूक म्हणलें, देवाच्या राज्यान जेवणाक बसतीत ती सुभागी। पूण जेजून तांकां सांगलें, कोण एकल्या मनशान एक व्हडलें रात जेवण केलें आनी जायत्या लोकांक आपयलो। येयात सगळें तयार जालां अशें आपयल्ल्यांक वचून सांगूंक जेवणाचो वगत जातोच ताणें आपल्या चाकराक धाडलो। पूण सगळेच एक सारके निबां दिवंक लागले। पयल्यान चाकरान म्हणलें, हांवें बाट विकतें घेतलां तें म्हाका वचून पळोवंक जाय, देखून म्हाका माफी कर म्हूण उपकार मागता। दुसऱ्यान म्हणलें, हांवें पाड्याची 5 जोतां विकतीं घेतल्यात, ती तपासूंक वेता, देखून माफी कर म्हूण उपकार मागता। तिसऱ्यान म्हणलें, हांव हालींच लग्न जालां म्हणटच म्हाका येवंक जायना। हे सगळे चाकरान परत येवन आपल्या दोनयांक कोलीत केले। तेन्ना पिंडोलून घरकारान आपल्या चाकराक सांगलें, नोकऱ्याच्या रस्त्यांचेर आनी बिडिना वेगी वच आनी गोरिबांक, पांगल्यांक, कुड्ड्यांक आनी थोट्यांक हांगा घेवन ये। मागीर चाकरान म्हणलें, दोनया, तुज्या हुकुमा प्रमाणें केलें, तरी आसतना आनीकूय सुवात आसा। आनी दोनयान चाकराक सांगलें, नोकरा भायल्या रस्त्याचेर आनी ओडपा मदें वच आनी म्हजें घर भरता तशें लोकांक भितर येवंक बोल कर। हांव तुमकां सांगता, आपयल्ल्या भितरलो एकलोय लेगून म्हजें जेवण चाखूंक पावचो ना। देवाचें उतर हें।